आमकां खुशी भोगता की सगळे गोंयकार हांगा एकठांय जाले इनफ इज इनफाच्या एका उल्याक. आनी कित्या खातीर आज 100 दीस हे लोक सारवण कारापूर एरियांतले 100व्या दिसाक आज पावल्ले आसा. आनी ही चळवळ जी चालू जाल्ली ताणें अजून पर्यंत जो नेट धरला तो ताणें सोडूंक ना आनी न्याय मेळसर ते सोडचे ना हे आमकां खात्री आसा सगळ्यांची. आज दिल्ली भितर खूब जाणांनी पळयलां आसतलें ह्या आमच्या गांवचे लोक थंय चळवळीक बसल्या. कांय न्यूज चॅनलांनी ते लायव्ह रिले केल्ले आसा आनी देशभरान हो आवाज गेला. देशभरान आवाज वचपाची गरज आसली. तांकां दिसता आज एक डिबेट चलताली आनी म्हाकाय थंय आपयल्लो त्या डिबेटीचेर लायव्ह चलता आसतना. आनीक मुख्य म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीचो एकूय प्रवक्ता ना, कोणूच फुडें येवपाक फुडें इच्छा दाखोवंक ना. आनी म्हणून ताणें दिल्लीचो कोण तरी एक प्रवक्ता धाडलो. तो म्हणता ऐसा ही होता है ना, जहाँ एयरपोर्ट आता है वहाँ डेवलपमेंट होता है, ऐसा थोड़ा बहुत कष्ट करना पड़ता है, लोगों को तकलीफ उठानी पड़ती है. अरे तुका आमचो विषय खबर ना, तू एयरपोर्टाच्यो बातम्यो सांगता आनी म्हणटा डेव्हलपमेंट जायच म्हणटा. सो हाजे वेल्यान कळून येता तांकां कांय पडोंकूच ना. आनी हे जे स्थानीक हांगा गोंयचे आसा ते भिवून शेपडी टायट करून फाटल्यान घालून खंय तरी पळ्ळ्या आनी म्हणजे तांकां कांय पडोंकूच ना. हे एक्च्युअल विशय कितें आसा तोय खबर ना. ही आज आमच्या गोंयची परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणून इनफ इज इनफान ह्या मुवमेंटाक फूल तेंको दिल्लो आसा. चळवळींतल्यानच न्हय, आतां आमी 17 तारखेर एक मेमोरंडम दितले. आमचे फुडारी डॉक्टर क्लाउड आल्वारिसाच्या हातांतल्यान चड करून हो मेमोरंडम पावतलो. आनी त्या दिसाक म्हाका दिसता की आख्खे गोंयच थंय उपस्थित आसपाक जाय, दाखोवन दिवपाक की आमी ह्या लोकां बरोबरच न्हय, सारवण कारापूर लोकां बरोबरच न्हय, ज्या ज्या वाठारान जाग्यांचो असो वेव्हार चलता, ज्या ज्या वाठारान अश्यो चोरयो चलता त्या त्या वाठारान आमी उबे आसतले. आनी इनफ इज इनफ म्हणटले आनी सोसून येचो म्हणटले. तर परत एकदा इनफ इज इनफ. Like, subscribe, and get notified.